वास्को वाठारांत फाटले 2 म्हयने जाले माकडांनी तांडव केला. वचत थंय वास्को घरांनी वचून माकड लोकांक सतायताले म्हूण थळाव्यांनी रान खात्यान ह्या विशीं कळीत केल्ले. रान खात्याच्या मनशांनी येवन शेनवारा त्या माकडांक धरले. आरडीएक्सको खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. जीजीबी स्कुलाक वचून सील संजीवनी एरिया थिंगसर लोकां सारके त्रास जाताले. थंय घरां वचून वस्तू काडटाले, फ्रिजींत देखून वस्तू काडटाले, रोप सुकोवन बी घायल्यार तेंगे काडून भायर उडयताले. कोणाय पोपाये झाडां, केळी झाडां, आंब्याची सगळीं कसली फ्रूट बेरींग ट्रीज आहाय ते डिस्ट्रॉय करताले आनी लोकांक जाय ते सोतायताले. देखून आमी फॉरेस्टाक कंप्लेन करून फॉरेस्टाच्या मनशान येवन हिंगा ट्रॅप मांडली आनी आयज इतले दिसांनी सकाळसून आमी ती ट्रॅप तांकां मांकी जाय पळोवन खंयच्या सोय खावपाक घालून बोगले हाडून आमी तांकां आयज 6-7 कितले मंकीज आमी धरून आनी ते फॉरेस्टा लागीं हँड ओवर केले. तेतूंतलो एक जो आहा तो सामको एग्रेसीव आहा. इतले ह्या लोकालिटीन अशें रोवपा म्हणजे ते सामको डेंजरस तो कोणा भुरग्यांक बी हें करपाक लागून. 2 म्हयने जाले घरां दारां सगळें जनल बंद करून आमी घरान रावता. कोणाक जनल ओपन केलें म्हणल्यार घरान येता, आंगार उडक्यो मारता. तुमी पळयलें आसा, तुमकां विज्युअल लागला, त्रास जाला, सामकें एग्रेसीव कशें एक दोग जाण जाले. 3 म्हयने जाले कंप्लेन येयली आमकां क्रूज मास्करेन्हसान आनी समीर खानान तेम फोन केल्लो आमकां आनी एन क्रुजान रिटर्न कंप्लेन घायल्ली. आनी ते माकड फ्लॅटा भितर येवन जेवण सगळें घेवन वयता, भुरग्यांक एटॅक करता. सो आमी आतां ते ट्रॅप लावन 5 जाणां हें केला, ट्रॅप केला आनी 2 जाण एकलो कितें आहा तेकाय आमी ट्राय करतले, आज जावपाक पूण हेजे मुखार करपाक ट्राय करतले आमी.